फाटल्या दिसांनी मिटींग जाली दुसऱ्या दिसा सीएमाक हांवें विचारलेलें स्पेसिफिकली की प्रिपरेशन फॉर एक्सपोजिशन ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर हें आमचें काम फुडें तुवें पावल मारला कशें मारला कितें तो म्हणलो मुद्दम वचून पळय मायकल काम सुरवात जाला भायरसून म्हणलो बरें लॅटरायट स्टोन आमी घालपाक एएसआयक सांगलां आनी स्टेट गव्हर्मेंटाचो सगळो पाठिंबो तांकां आहा करपाक हें काम सो आमी पळोवपाक गेल्ले विजीट करूंक गेल्ले आनी भितरूय काम खूब आहा वेदर इट इज पॉलिशींग पेंटींग ऑल्टराचो गोल्ड पेंट मारप एक्सपोजिशन जे 10 वर्सांनी एकदां येता आनी हेची खुशालकाय गोंयकाराकूच न्हू सगळे इंडियेक रावपी लोक आनी वर्ल्डाक गोंयांतसून वर्ल्डाक रावपी लोक आनी ते सायडीचे लोक ह्या वर्सा खुबशे फॉरेन ट्युरिस्ट इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलीजन सगळे रिलीजनाचे लोक म्हणजे सगळे लोक हिंगासर येवन सेंट फ्रांसीस झेवियर तेचे रिलिक्स जे सगळा येतले तेजो उमाव घेवपाक तेजे ब्लेसिंग घेवपाक हिंगासर येवपाचे आहा लाखांनी लोक येवपाचे आहा आनी तितून आमी पळयल्ली आहा की ह्या 4-5 दिसांक ही कॉन्ट्रोवर्सी स्टार्ट केल्ली आहा हो जो मनीस जो कॉन्ट्रोवर्सी स्टार्ट केल्या ही डज नॉट नो वॉट ही इज स्पीकिंग म्हणजे ताका खबर ना तो कितें उलयता पळय आमी फॉगिवनसूय मागला हांवें देवा लागीं आयज फॉगिवनस मागला ताका आनी तेची मायंड एनलायटन कर म्हणून मागलें एनलायटन हीज मायंड एंड मे ही रियलायज what he has been speaking against the saints आयज ह्या सेंटाचेर उलयला फाल्यां आनी खंयच्या सेंटाचेर उलयतलो परवां आनी कितें उलयतलो अशे वेगवेगळे लोक उलयत रावत जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत जो पीस आहा आनी ह्या पिसा खातीर हे सगळे लोक येता तुमी पळयला आसतले आतां इटालीकसून कोण तरी डिग्निटरीज येयल्या तेचे भायर सगळे इंडियन ट्युरिस्ट आहा ते वेगवेगळ्या धर्माचे लोक कित्याक येतले आसले तांकां भावार्थ आहा म्हणून येता आनी हांव देवा लागीं मागला आयज की हो जो आयज सेंट आहा